Now, I think of course, a marathon race. Secondary to Velimada, Adlen, Bali. बाईच्या स्वामी विवेकानंद उच्च माध्यमिक विद्यालयान बाळी ते आदने मेरेन मॅरेथॉन 2023 घडोवन हाडली. हे धांवडेत तरणाट्यांनी मोठ्या संख्येन वांटो घेतलो. चल्या खातीर 3 किलोमीटर आणि चल्या खातीर 5 किलोमीटर धांवडी असली. कुंकळेचो PI तुकाराम चव्हाण, अध्यक्ष रोहिदास नायक हजर असले. व्यायाम भलायकेक भोव गरजेचो असे मुखेल सोयऱ्यान सांगले. ऐकात. आयज तुकाराम बाब वेगवेगळ्या भागांनी गेला. काणकोणा सारख्या PI म्हणून ताणें काम केले. बाकीचे आतां आमच्या सुशांत सरान सांगले की अनेक भागांनी ताणें काम केले, पूण खंयच केन्नाय ताचे नाव वाकडे नाव हांव आयकुना. अशे ऑफिसर जावपाक जाय. तो एक गरीब घराण्यांत जल्माक आयिल्लो भुरगो, ताका आवड आशिल्ली कितें PI जावपाची, PSI जावपाची, पोलीस डिपार्टमेंटाक काम करपाचें, कारण ताचें कॅलिबर जें आसा तें त्या तरेचें आशिल्लें. आनी आयज ताका हांगा हाडपाक एक मुख्य कारण म्हणजे तुकाराम सरान म्हाका विचारलें, सर आपूण सिवील येवं काय युनिफॉर्मान येवं? हांव म्हणलें तूं युनिफॉर्मान यो. आनी युनिफॉर्मान यो कित्याक सांगलें? तर आमचे भुरगे, अनेक भुरगे जे आसा हांगा, जे भुरग्यांक तुजे वडल्यान एक स्फूर्ती मेळटली, एक इन्स्पिरेशन मेळटलें की आमी ह्या डिपार्टमेंटांत वचप आनी मुखार येदो व्हडलो ऑफिसर जावप. तुकाराम सरान केन्ना चिंतूं नाशिल्लें आपूण हें जातलो म्हणून, पूण हें जिद्द जाल्ली. स्कूल कसलें आसूं, स्कुलान शिकोवपी टिचर बरें आसलें जाल्यार भुरग्यांक शिकपाचो उमेद येता. आनी तुमचें नशीब बरें आहा, तुमचे टिचर्स तुमच्या वांगडा आसात. आनी ताचो एग्जाम्पल म्हणल्यार कालची तुमी स्टेट लेवल चॅम्पियनशीप तुमी जिखली, ताका लागून म्हाका खूब बरें दिसता की बाळ्ळीच्या गांवान ही स्कुलान भुरग्यांनी वचोन ते स्टेट लेवल कॉम्पिटिशन शिकोवन घेवप ही व्हडली गजाल. ताका लागून सगळ्या टिचर्सांचे आनी स्टुडंट्सांचे हांव खूब अभिनंदन म्हणटा. आनी तुमच्या मागतात की तुमी अशेंच फुडें सरचे, कित्याक तुमी हे तुमचो प्लॅटफॉर्म आनी ह्या प्लॅटफॉर्मा वांगडा तुमच्या फुडें वचपाक जाता सगळ्यांनी. तर तुमी सगळ्या आयज तुजो मॅरेथॉन रेस आसा, ताचे वांगडा तुमकां सांगपाक सोदता की आतां ऑल ओवर इंडियन जावं वर्ल्डांतली डिफरंट डिफरंट हेल्थाक लागून इवेंट्स ऑर्गनायज केल्ले आसात. आनी ताचे भितर आमी पळयला आसले टफस्ट मॅन आनी खूब अशे हे आसा पळय इवेंट आसात, तितून सगळे तरांचे लोक डिफरंट एज पार्ट पार्टिसिपेट जातात. सो तुमकां जस्ट एक स्टार्टर आनी हेचेर तुमी सरले आनी आपलो आतां स्टॅमिना वाडोवपाचें गोवा 365 खातीर बाळीच्यान रमेश नायक राऊत.